सांताक्रूज खून जालो। वसंत नायकान ताचो इश्ट मनोहर गांवकाराचेर शेनवारा राती तकलेर फातोर घालून ताका मारलो। सांताक्रूज चर्ची फुडल्या ग्राउंडार ही गजाल घडली। सकाळी लोक मिसाक आयलो तेन्ना प्रकार कळ्ळो। मनोहर 51 वर्सांचो। दोगूय जाण राती टायट जाल्ल्या कडेन खंय तांचे पेटले। दोगूय जाण खरे भायले, मात कितलीशीच वर्सां गोंयांत काडिल्ल्यान तांणी नांवां बदलून गोंयकाराची केल्ली। पुलिसांनी वसंताक भितर उडयला। वसंत नाईक आणि मनोहर गांवकार दोगूय जाण खंय टायट जावन सांताक्रूज चर्ची फुडल्या ग्राउंडार बशिल्ले। थंयच तांचे पेटले। वसंतान थंयचो फातर काडून मनोहराच्या तकलेर घालो। तो जागच्या जाग्यार सोंपलो। सकाळी मिसाक आयिल्ल्या लोकांक मनोहराची कूड दिसली। तांणी पुलिसांक आपोवन हाडले। दोगूय जाण गोंया भायले। खूब वर्सां गोंयांत काडिल्ल्यान तांणी तांची नांवांय खंय गांवकार आनी नायक करून घेतिल्ली। पुलिशेन वसंत नायकाक भितर उडयलो। मनोहराची कूड पोस्टमार्टमाक धाडल्या। थंयचो विक्टर गोन्साल्वीस प्रुडंटा कडेन उलयलो। एज पर वी हॅव सीन आमकां पळय बॉडी दिसती पडल्या तेजेर दिसताली मर्डर रातची जाल्या। आनी हांव जेन्ना थिंगा पावलो सकाळीं इमिजिएटली म्हाज्या फाटल्यान पुलीस येयले आनी कोण कोण लोक येयले आनी मागीर कोणे कोणे कितें कितें सांगलें की ते राती पिल्या, राती झगडल्या आनी कोण एकल्यान मारला हें अशें जालें। मागीर फायनली आफ्टर पुलीस येवन मागीर तो कोण तेंच्या बारान पिला तेका तेणी क्वेश्चन केलो। तेणें सांगलें उमक्यान मारला वसंत गोविंद नायक म्हणून। मागीर पुलिसांनी तेका रोखडोच धरून हाडलो आनी तेका आतां मेडिकलाक प्रोड्यूस केला। आमच्या कालाफरच्या गांवांत कोणीय कितें करता, कोणीय कितें चलता तें कोणाकूच खबर आसना। सो हेका लागून म्हाका इम्पॉर्टंट सांगपाचें आहा, पुलीस पेट्रोलिंग हें आयज मस्ट जावन आसा। वेदर इट इज इन डे, वेदर इट इज इन नायट, आनी नायट चड करून पुलीस पेट्रोलिंग जाय। आनी हे सगळे पळय भाड्याकार वता वा मायग्रंट येता तेंचें व्हेरिफिकेशन पुलिसां कडेन आसपाक जाय। इतले मजगतीं मोरजे पेडण्या बांदेकार वाड्यार सोनिया बांदेकार ह्या बायलेन गळफास लावन आत्महत्या केली। बायलेच्या कुळारच्यांक तिचो खून जाला म्हूण दुबाव, मात कॅमेराचेर कोणूच उलयना। सध्या पुलिसांनी केस आत्महत्या म्हूण नोंद केल्या। फुडलो तपास चल्ला। ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट। सरकारान कामगार कायदे सुदरपाच्या नामान कामगारांक फटोवचे न्ही। कामगारांक म्हयन्याक कमीत कमी 15,000 पगार जाय अशे 15 थाराव आयटकाच्या संमेलनात घेतले। आयतारा परवेरे आयटकाचे 11वें गोंय राज्य संमेलन जाले। आयटका खाला गोंयांत 53,000 कामगार नोंद आसात। गोंयांत खंय आयटकाच्या बावट्या खाला फुडें मोठी कामगार चळवळ जावपाची आसा। गोंयांत 11वें राज्य अधिवेशन आयटक संघटनेचे आयज आमी परवरी हांगा घेतला आसा आनी म्हणून आयच्या अधिवेशनांतल्यान भासाभास जावन कांय ठराव आमी घेवपाचे आसात। तितूंतले मेन ठराव आसात की जे कितें कामगार कायदे बदलपाची सरकारान मांडावळ काडल्या लेबर रिफॉर्माच्या नांवान ते ताबडतोब फाटीं घेवपाक जाय। म्हयन्याक 15,000 रुपया मिनिमम वेज आसपाक जाय। त्याच प्रमाणे असंघटीत कामगार जे आसात, आयज 40 करोड लोक असंघटीत आसात। खूबशे बहुत थोडे लोक आसात ते संघटीत आसात। ह्या असंघटीत कामगारांक कितें तरी आलाशिरो मेळपाक जाय। खुबशा कंपन्यांनी चळवळ चालू आहा मॅनेजमेंटाच्या विरोध। प्रायव्हेट कंपन्यांनी सुद्धा आयज मोठ्यो चळवळ्यो चालू आहात। ऑल इंडिया ट्रेड युनियन काँग्रेसची 41st अधिवेशन कोयंबतूर घेतात आणि त्या कोयंबतूर 50 डेलिगेट आम्ही इलेक्ट करतले या कॉन्फरन्सान। इतल्यान खबराचित्र हांगा सोंपता। पळयत रावात प्रुडंट। नमस्कार।